सोगले सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. बाबा भयणीनो, आयचे पयलें वाचप बागेवन पावलून खोलोस्कारांक बरयलेली चिटी वेले वाचप आनी कांय बरीं उतरां बागेवन पावलू एक खोलेस्कारांचे समुदायक सांगता. काडोकाचे पदवेंतली ताणें आमकां सोडयली आनी आपल्या मोगाच्या पुताच्या राज्यांत आमकां उतरायली. कांय बरीं उतरां बागेवन पावलो आमकां बरवशाची दिता. तो म्हणटा, तुमी सोगलीं ह्या संवसारांत जियेतात ती तुमचे पासत आपूण पयले सुवातेर मागणें करता आनी देवा लागीं मागता. कितें मागता तें सांगता. पूर्ण जाणवाय आनी आत्मीक समजिकायेन ताचे कुशेची भरपूर ओळख तुमी घेवंक पाव. आमी संवसारांत जियेता बाबा भयणीनो, पूण जायते फावटी आमकां जाणवाय आसता सगळे वस्तूंची. आमकां जाणवाय आसता विज्ञानाची, आमकां जाणवाय आसता सृश्टीची, आमकां जाणवाय आसता हेर सगळे तरेची. पूण आमकां देवाची जाणवाय भोव कमी आसता. देवाची जाणवाय आमच्या जिवितांत आमी घेवंक फाटीं सरता. देव तरेकवार वस्तूंनी आमचे सगळे उलयता. जाणवायेन आमकां बरूंक सोदता, आमचें पातकी जिवीत नोपयत करूंक सोदता. आनी हाका लागून तो म्हणटा काय बरें, अशें सोम्याक जाय आनी ताका मानवता तसलें जिवीत तुमी जियेतल्यात आनी सगल्या जिन्सांच्यो बऱ्यो कोरण्यो तुमी करतल्यात आनी देवाची जाणवाय तुमचे सवें वाडटली. मनीस जेन्ना आपलेच भितर बऱ्यो कोरण्यो करूंक सोदता, बरी जाणवाय घेवंक येवजिता, तेन्ना देव ताका बऱ्या देण्यांनी भरता आनी ताचे सगळेंच बरेंपण येता, बरी जाणवाय ताका फावो जाता. तेन्ना बाबा भयणीनो, ह्या मनशा सवें सवस्काय आसता, शांती आसता, शेडेमोळाय सोडून तो दिता आनी देवाची जाणवाय उदीक आनी उदीक भरपूर ताचे जिणेंत बाबा भयणीनो बरोत आसता. तुमी सोंसणीकायेन आनी मातमेपणान चलूंक आपले मोहिमेवंत पदवेन देव तुमकां गोड करतलो. खुशालकायेन बापाक आर्गां दियात, कित्याक भक्तांच्या उजवाडीत दायजान तुमकां वांटो दिवंक ताणें तुमकां पुर्ती केल्या. कोणाक फावो बाबा भयणीनो बाग, जेन्ना आमकां सगळ्या सांता भक्ताच्या बरोबर आमकां सोर करता बागेवन पावलो आनी म्हणटा, जरी तो देवाचे पदवेन जाणवायेन आनी सगळ्या खुशालकायेन जिन्सां भासाच्यो बऱ्यो कोरण्यो तुमी करूंक लागली जाल्यार तुमी भक्तां सांगाताक तांचे बरोबर बसतल्यात, भक्तांच्या सांगाताक तुमी जियेतल्यात, भक्त तुमचे सांगाता सगळीं भाग्यवंतां तुमच्या सांगाताक आसतलीं. केदें व्हडलें बाग, ताणेंच काडोकाचे पदवेंतली आमकां सोडयली आनी आपल्या मोगाच्या पुताच्या राज्यान आमकां उतरायली. हें खोर सोत बाबा भयणीनो, जेजू मरता आसतना म्हणटा, हो जावन आसा तुजो पूत मारयेक. तो किरीत भाशेन आमकां सगल्यांक आपले पुतो आनी धुवो करून दिता. आनी ही जावन आसा तुमची आवय, आमकां ती आपली आवय करून दिता. आनी हेंच आज जेजू पेद्रू कोडीत करता, कित्याक पेद्रू जायत्या लोकांक ताचे भोंवतणी लोक आसलो, ह्या लोकांक उदाहरण दिवंक मुद्दम ओड्याचेर चडटा आनी ओड्यार चडून प्रवचन केल्या उपरांत तुवें आसलेल्या लोकांक देख दिवंक तो म्हणटा, सिमांव तुजें झाड घाल उदकांत उडय. आनी सिमांव म्हणटा, हांव खारवी, तूं तेवयाचो पूत, तूं कितें जाणा जायत. आनी सगळी खालतीकायेन बाबा भयणीनो, गुरुजी तो म्हणटच गुरुजी तो सांगता तातूंत कितेंय तरी जाणवाय आसत म्हणून तो आपलें झाड बाबा भयणीनो उदकांत उडयता. आनी इतली मासरी ताका पडटा, कित्याक बाबार्थान आनी बरवशान जेजूचेर पातयेवन मासरी ताका मेळटली म्हणून तो आपलें झाड घालता. खारवी जावनूय बाबा भयणीनो एका तेवयाचें तो आयकता, कित्याक तो गुरुजी आसलो, तो सांगता तें सत जातलें अशें सिमांव सजमता. आनी बाबा भयणी इतली मासरी तांकां पडटा, हें झाड पिजो अशें दिसता. म्हणटच सायडीन जे दुसरे आसले तांकां खुणा करून आपयता आनी म्हणटा, आमकां मजत करूंक येयात. आनी ते येतात बाबा भयणीनो. आनी त्या वेळार बाबा भयणीनो दोगांयची ओळी भरतात आनी बुडोसर तांकां मासरी मेळटा. कितें दाखोवंक सोदता? देव आमची सवें व्हड व्हड विस्मितां करता, जरी तर आमी देवाक वयकार दिलो जाल्यार. आमी आमच्या जिवितांत जायते फावटी देवाक वयकार दिवंक सोदिना. आमी देवाचें बरेंपण आसा तें आमचे उद्देशी
दुसऱ्यांक दाखोवंक सोदिना देवाची जाणवाय आमचे सवे येता ती आमी नपयत करता देव आमचे सगळे व्हड व्हड विस्मितां करूंक सोदता देव आमकां भागीदार करूंक सोदता देव आमकां सातां भोगताचे सवय आमकां बसोवंक सोदता खंय आमी पावता ते आमकां विचार करुया आनी बाबा भयण इतली मासणी पडली दोनी होडी भरली आनी कोणी जाल्यार म्हणटलो आसलो ही म्हजी ग्रेस काय म्हाका जाय तो पयसो येतलो म्हणटच हांव आनी खंय वेतलो हांव ताका उजावंक वेंग मारून रावतलो आसलो बाबा भयणो सिमांव आनी ताचो भाव हे सगळे सांडून ताचे फाटल्यान ते गेले तांचो हुस्को करूंक ना आपल्याक की ग्रेस काय आसा आपल्याक 2 पयशे मेवतले आयज म्हजो पयसो जातलो हांव व्हडलो ग्रेस मनीस जातलो बाबा भयणो हाची तांकां मातूय पूण पडोंक नासलें सोमी आपयता ताचो पाटलाव आमी करुया देव आमकां आमच्या जिवितान उलो मारता फुडें आमी लग्नीक जिवीत आपणायलां थोडी आमी आंकवार आसा देव आमकां तरेकवार भासांनी आमकां उलो मारता खंय आसा आमी आमकां विचार करुया खरेंच आमच्या जिवितान बरेपण आमी आपणावंक सोदता खरेंच देवाची जाणवाय आमी घेवंक सोदता बऱ्यो करण्यो आमी करूंक सोदता देव आमचे सगळें उलयता आमकां दुसऱ्यांक बरें करूंक आपयता हें आमी मानून घेता आमचेच भितरली सगळी विकोटाय आमी काडून दिवंक सोदता आमचें पातकी जिवीत आमी सोडूंक सोदता जाल्यार आमकां विचार कर करिना जाल्यार बाबा भयण आज उक्तेपणी त्याच सोम्या लागीं आमकां कृपा मागुया आमचें जिवीत बदल आमकां सायबा तुजे फाटल्यान येता आसतना आमच्या जिवितान आसलेली विकोटाय पयसाय आनी अदीक तुज्या बरेपणान आमकां भर सायबा हीच कृपा आमकां सगल्यांक मागून घेवया.